बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चाची 12 तारीख. प्राचीन काळाच्या पहिल्या हप्त्याचो मंगळार. भाऊनो आनी भयणीनो, आज आमच्या नियाळाक 2 वाचपां तशें एक कीर्तन आसा. पयलें वाचप इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आनी थंयसर देव प्रवाद्या मुखांतर म्हणटा की म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटीं येना. एका उतरान सांगचें तर देवाच्या उतराचो प्रभाव आनी परिणाम कितें म्हणून थंयसर तो आमकां सांगता. आनी कीर्तनांत देव उलयता मात्र न्ही, तो आमचे मागणे आयकता म्हूण कीर्तनकार म्हणटा. पळया, सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, ताणें म्हजें आयकलें. सो देव उलोवच्यान मात्र हुशार न्ही, बगार आयकोवच्याकी तो सुस्नीक जावन आसा. एक अपुरबायेचें लिसांव मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, आमी उलोवचें मात्र न्ही, हेरांचें आयकोवंकी तयार आसूंक जाय. जायते फावटी आमी आमचेंच उलयता आनी हेरांक आयकोवंक फाटीं सरता. पण हांगासर देवाच्या उतरांतावन आमी शिकचे जाल्लो एक पाठ, आमी उलोवचें मात्र न्ही, हेरांचें आयकोवंकी आमचे कान नीट आसूंक जाय. आसूं, आयच्या वांजेलांत जेजू आपणाच्या शिसांक मागोवंक शिकयता आनी आमचो नियाळ ह्या वांजेलाचेर कळोवंक आमी प्रयत्न करया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6 वळी 7 ते 15 पर्यंत. तो वळ जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, तुमी मागतना अनबवडते परी जायतें बडबड नाकात. यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंता. तुमी तांचे बरी करिनाकात, कित्याक आपणा लागीं मागचे अदिनस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी, पवित्र जावं तुजें नांव. तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता, तशें आमची पातकां बक्षी. आमकां ताळणेन व्हरिनाका आनी कोट्यातावन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षूचो ना. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, मागण्या विशयंत जेजू आज आमकां शिकयता. प्राचीन काळ सुरू करतना सिंजीच्या बुधवाराचो वांजेल उगडास केलो जाल्यार 3 संगती आमचे मुखार दवरलेले.
खरेच मातसो काळ फायद्याचो करूं. एक मागणे, आणि एक उपास, आणि तिसरें दान धर्म. आमी खंडीत जावन हे आत्मीक करण्यो करता म्हणून हांव पातयेतां. तर मागणें आमकां करूंक आपयलां आसता. कशें मागचें, कितें मागचें, हें आमी समजूचें बारीच गरजेचें. आनी त्या देखून इगर्ज माता आज आमकां हो मातेवचो वांचेल आमचे मुखार दवरचे मरिफात आमी कशें मागचें आनी कितें मागचें म्हूण आमकां शिकयता. आनी ह्या रितीन नैमात्र ह्या करिस्माच्या काळार बगार हर एक पोवटी आमी मागणें करतना मागोवंक प्रयत्न करया. जेजू म्हणटा, तुमी मागतना अनबवडत्या परी जायतें बडबड नाकात. यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात. जायते पोटी आमी अशें चिंतचे आसा की मागणें करचे मुखांत्र वा बोब मारचे मुखांत्र वा व्हड व्हड मागणी करचे मुखांत्र देवान म्हजे कुशे प्रमाणे चलोवंक साध्य जाता म्हूण आमी चिंतचे आसा. म्हज्या मागण्यांच्या सोबदा वरवीं देवाचें मन बदलूंक साध्य आसा. हांवें तुजी खुशी जावं म्हूण मागच्या की बापा तूं म्हजी खुशी पाळ म्हणचे बरी करूंक साध्य जाता म्हूण आमी चिंतचे आसा. त्या देखून जेजू सुरवेरच म्हणटा, तुमी म्हणून मागणें केल्लेंच देव ताचें मन बदलिता म्हणून न्हय. जेजून गेत्सेमनी मळ्यांत एकच सेंटेन्स मागल्लें. कितें तें? बापा तुजी खुशी जावं. आनी तेंच आज जेजू आमकां शिकयता की आमचें मागणें इतलेंच जावंक जाय की बापाची खुशी आमच्या जिवितांत जारी जावच्या. पोरण्या तेस्तमेंतांत आमी पळयलें जाल्यार प्रवादी एलिया आनी बाळ देवाचे प्रवादी आसले. सकाळीं तावन संजेर म्हणसर तांणी बोब मारलें, वयर पोंदा केलें, पूण तांची बली स्विकार जावना. पूण केन्ना एलियान मागलें ताची बली स्विकार जाली. भोवन न्ही भयणीनो, हांगा मागणें म्हणटना आमचो आवाज न्ही, आमचे शब्द न्ही, आमचें म्युजीक न्ही, बगार संबंध. त्या देखून मागणें एक संबंध, रिलेशनशीप. आनी त्या देखून केन्ना आमी त्या संबंधान आसाव तेन्ना आमचे शब्द उणे जातात, आमचो आवाज उणो जाता, आनी जे कितें मागता तें आमच्या काळजांतावन उदेता. आनी एक रितीचो पंगड आसा देवाक विविध नांवान आपोवचो. आनी तशें कांय केल्ले मुखांत्र खंय तांचे मागणें आयकता म्हणून तांचे चिंता. आतां आनी एक सवाल मुखार भोवन न्ही भयणीनो, हाच्या वाचपांत जेजू म्हणटा पळया, आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. आमी मागचे पयलींच आमकां कितें गरजेचें म्हणून आमचो बाप जाणा. तर मागचें कितें? वय की न्ही? आमकां कितें म्हूण कळीत आसा जाल्यार ताचे लागीं मागचें कित्याक? भोवन न्ही भयणीनो, आमी मागचें न्हय देवा खातीर, आमी मागचें आमचे खातीर. Praying is not for God's sake,
but for our own sake. ते देखून मग भोवन न्ही बडिनो आमी मागतना आमच्यो गरजो उसारतां त्या गरजा विशयंत आमी जाणा जावचें गरजेचें आनी दुसऱ्यान त्यो गरजो आमच्यान तिरसूंक जायना त्या देखून आमी देवाचेर हुंदोन आसां आमी अशक्त आमी संपूर्ण न्ही त्या देखून बापा पळय म्हाका असल्यो गरजो आसात ते म्हाका तूं दी कित्याक हांव तुजेर पातयेलां तुजेर हुंदोन जियेतां म्हणचो स्पिरीट आमचे थंय गरजो आसा आमी आमचेरच पातयेवन आमचेरच हुंदोन जिवचें न्ही बगार देवाच्या सर्व सत्तेचेर देवाच्या पदवेचेर हुंदोन जिवचें गरजेचें आनी जेजून शिकयल्लें आमच्या बापाचें मागणें पळयल्यार होच विशय आमकां दिसून येता एका वाटेन पळोवचें जाल्यार हें मागणें न्ही बगार मागची रीत आमी कशें मागचें म्हूण जेजू आमकां शिकयता आनी हे केवल मागणें न्ही बगार एक चॅलेंज कसलें चॅलेंज तें आमी आतां मुखार पळोवया सो जेजू म्हणटा तुमी अशें मागा पयलीं तो म्हणालो जायते शब्द तुमी बडबडचे नाकात दुसऱ्यान तो म्हणालो तुमी मागच्या पयलींच बाप जाणा तरी आमी मागोवंक जाय देवा खातीर न्ही आमचे खातीर आनी आमी मागचे मुखांतर बापाक सांगता की हांव तुजेर संपूर्ण रितीन हुंदोन जियेलां म्हज्या भावार्थाची उसार न्ही थंयसर जाता आतां तो म्हणटा तुमी मागतना अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या भोवन न्ही बडिनो ही एक चॅलेंज कित्याक म्हळ्यार जो देवांक देवाचें नांव तांणी काडूंक नातल्लें आनी मात्र न्ही देवाक बाप म्हूण उलो करूंक की ते धैर्य घेनातले आनी असल्या संदर्भार जेजू म्हणटा की तुमचो देव खंयी आसचो देव न्ही तुमचो देव परखी देव न्ही तो एकलो मिलिटरी कमांडर न्ही बगार तुमचो देव तुमचो बाप कशें तूं घरा तुज्या पाप्पाक तुज्या बापायक पप्पा म्हणूंक बाबा म्हणूंक डॅडी म्हणूंक तूं उपगो नाय तशेंच बापाक पापा डॅडी म्हूण उलो करूंक उपगोवचें न्ही तितलो मोगाळ तितलो खाकुळदार आनी तुवें सदांय ताचे लागीं वचयत कशें घरा डॅडी लागीं वचोंक परमिशन गरज ना डॅडी लागीं उलोवंक आमी उपगोना तशें आमच्या देवा लागीं संबंद दवरूंक जाय म्हणून जेजू आमकां शिकयता आनी आमच्या बापा म्हूण सांगचे मुखांतर तो देव न्ही मात्र म्हजो तो देव हर एकल्याचो तर हर एकल्याचो देव म्हजो बाप जाता जाल्यार हांव म्हज्या पेल्याक भाव आनी भयण जाता तशेंच तो म्हाका भाव आनी तें म्हाका भयण जाता पळया कशें सामुदायीक चिंतापो हांगासर जेजू हाडटा दुसऱ्यान जशें सर्गी तशें भुमी तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं आनी तुजी खुशी जावं तुजें राज येवं पवित्र तुजें नांव जावं आनी तुजी खुशी जावं देवाक संबंद जाल्ल्यो संगती हे सांगत आमी गेलेत मोगाळ भोवन न्ही बडिनो आतां म्हज्या मागण्या वरवीं म्हज्या करण्या वरवीं देवाचें नांव पवित्र करूंक जाता गे हांवें चड नोवेना केल्लेंच चड तेर्स म्हणलेंत वा वाती चड पेटयल्लेंच देवाचें नांव पवित्र जाता गी जायना कित्याक म्हळ्यार देव संपूर्ण
आम्ही आमच्या मागण्या मुखांतर त्यागा मुखांतर वा रेतरे मुखांतर देवाचे नाव पवित्र करूंक जायना ते येदळूच पवित्र पूण आमी कितें करूंक जाय त्या पवित्र नावाक गौरव दिवंक जाय त्या पवित्र नावाचें पवित्रपण आमी सांबाळूंक जाय पण आमकां क्रिस्तांव म्हण आपयतात आनी आतां म्हजी जिणी क्रिस्त सारकी जियोवचे मुखांतर क्रिस्ताचें नांव हांव पवित्र करतां नातर कितें जाता नांव क्रिस्तांव पूण जिणी अक्रिस्तांव तेन्ना हांव देवाच्या महिमेक कळंक हाडटां त्या देखून ह्या मगण्या मुखांतर जेजू आमकां शिकयता की आमी देवाक महिमा हाडटा आमची जिणी देवा सारकी जियोवच्या पुढे मुखार पळोवन निबडिनो हे मागणे न्ही बगार जिणयेची रीत ए वे ऑफ लायफ त्या देखून हांवें म्हळें हे मागणे चॅलेंजींग मागणे म्हणून आमकां नोवेनां मेळटात नेंगी सांता भोमताची नोवेनां आसात आनी ते आमी मागता तसले मागणे न्ही हे बगार हे मागणे एक जिणयेची रीत तुझे राज येवं कशें देवाचें राज येता आतां भारतान इलेक्शन आसा आनी मंगळुरांत निमाण्या ब्रेस्ताराच इलेक्शन आसा आनी उडुपीन येदोळी एक पार्ट अधिकार चलोवन आसली चिंत्या आतां परवां आनी एका पार्टीक अधिकार मेळ्ळो जाल्यार ती पार्ट अधिकार चलयता तशें गी देवाचें राज म्हळ्यार देवाचें राज देवान ह्या संवसारांत येवन ताचें राज चलोवचें न्ही एका पार्टीन तांकां चुनावांत जीख लाभलीच अधिकार चलोवंक सुरू करचें त्या प्रमाणे न्ही देवाचें राज ह्या संवसारी स्थापन जावचें तें हांवें आनी तुवें काम करूंक आसा केन्ना हांव देवाच्या राज्याक सरी जाल्ली जिणी जियेता तेन्ना देवाचें राज म्हजें थंय स्थापन जाता तशेंच ह्या समाजेन हांव जियोंक प्रयत्न करता आसतना समाजेंत देवाचें राज स्थापन जाता त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो जेजूचें राज एक भौगोळीक राज्य न्ही टेरिटोरियल राज्य न्ही केन्ना देवाची मोलां आमच्या जिवितान आमी जियेता तेन्ना देवाचें राज आमचें थंय आसा म्हूण जालें आनी तेंच ह्या मागण्यांत आमी मागता पळया आनी एक चॅलेंज आमच्या जिवितांत देवाची मौल्यां पवित्र पुस्तकाची तत्वां आमच्या जिवितांत जियोवंक त्या देखून परत्यान हांव म्हणटा हे मागणे न्ही बगार एक जिणये रीत वे ऑफ लायफ आतां उपरांत आनी मुखार येवच्यो तेसावां ते आमच्या मनशाच्या गरजांक संबंद जाल्ले येदोळ म्हणसर देवा विशीं आनी आतां मनशा विशीं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी एका उतरांत सांगचें जाल्यार जे कितें आमच्यो गरजो आसात ते तूं पोंताक पावय आनी एका वाटेन लेका व्हरतो हुस्को नाका त्या देखून आमी मागता आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी फाल्यांचें नाका परवांचें नाका बगार आजीक कितें जाय तें आज आमकां दी म्हणटना लेका व्हरतो हुस्को नाका तुमी चिंता करिनाकात म्हणून जेजून उंच सांगलेलें आसा जर तो सुकण्यांक पोसता काट फुलांक सोबाय दिता तर तुमकां तो सांबाळचो ना गे म्हणून जेजून आमकां सवाल उडयलेलें आसा तर आमच्यो गरजो कश्यो संपूर्ण जातात देव
वयर आकाशात ಅವನು पल्या तांदूळ घालतलो की ताने मान्ना धाडलेले बरी. आमचो दीस पडतो म्हणा. आमचो दीस पडतो म्हळ्यार कोण असो, आमच्या कुटुंबाचो, आमच्या समुदायाचो, आमच्या शहराचो, आमच्या देशाचो. भाऊन न्ही भणीनो, आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी म्हूण आमी मागतना हर एकल्याक तांचो तांचो दीस पडतो ग्रास मेळचे ते आमी काम करूंक आसा की ना. ह्या संवसारांतली भूक निवारचे ते हांवें आनी तुवें काम करूंक आसा की ना. भाऊन न्ही भणीनो, आज कितलो की लोक भुकेन वळवळटा, खाली पोटांनी न्हिदता, मात्र न्ही बरें पौश्टिकांश न्यूट्रिशियस फूड मेळनासतना माल न्यूट्रिशन जावन कश्ट ते आसा. हाका हांवूय आनी तुय कारण वय गी न्ही. कितलीं जाणां आमी जेवण वेस्ट करता. काजाराच्या माटवांनी केल्ल्या खाणाच्या की वेस्ट डब्यांनी वेचें काणसड. भाऊन न्ही भणीनो, हर एका शिताक हांव आनी तूं जबाबदार. आनी आमचो पाप साहेब म्हणटा, जर हांव जेवण पाड करता जाल्यार तें आनी एकल्याच्या बशयेंतलें सोरलेलें बरी. कित्याक कितलो की लोक खाण नासतना वळवळटा आनी हांव हांगा जेवण पाड करता. तें ताका सेरवल्लें खाण आनी पाड करचें म्हळ्यार आनी एकल्याच्या बशयेंतलें सोरुल्ले भाशेन. त्या देखून मुखार भाऊन आनी भणीनो, आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी म्हणून आमी आमचे खातीरच मागचें न्ही. हर एकल्याचो ग्रास तांकां तांकां मेळचे भाशेन आमी जिवंक आसा. त्या देखून पळया, सुरविल्ली पवित्र सभा धर्मदूताची कृत्य पुस्तकान आमी वाचतना तांचे मदें गरजेवंत म्हूण कोणी नातुल्लो, तांचे मदें भुकेल्लो म्हूण कोणी नातुल्लो. कित्याक ते एकामेकाच्या गरजांक पावताले. त्या देखून मुखार भाऊन आनी भणीनो, हें आनी एक चॅलेंज. आनी एक चॅलेंज. आमचो दीस पडतो ग्रास म्हळ्यार म्हज्या कुटुंबाचो मात्र न्ही, आमच्या बापा म्हण आमी थंयसर मागता. तशेंच आमी म्हणटा आमचो दीस पडतो ग्रास म्हणटना मुखार भाऊन आनी भणीनो, आमी भाव आनी भयणी. म्हज्या भावान म्हज्या भयणीन खाली पोटान न्हिदचें म्हाका पळोवंक जाय गी. म्हज्या भावान म्हज्या भयणीन सारकें खाण मेळनासतना केवल हाडांचो एक मनीस जावचो जाय गी. खाली आडकुटांचो मात्र मनीस पळोवंक जाय गी. नाका न्ही गी. उपरांत आमी मागता पळया, जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी. आनी एक भारी डेंजर मुखार भाऊन आनी भणीनो हें मागणें मागच्यान. त्या देखून हांव कितल्या मापान बक्षिता तितल्या मापान मात्र म्हाका बक्षी. हांव 10% बक्षिता जाल्यार जेजू म्हाका 10% मात्र बक्षी. हांव 50% बक्षिता जाल्यार म्हाका 50% बक्षी. पळया कंडिशन. आमकां देवातावन बक्षांनी 100% जाय, पूण हेरांक 100% बक्षूंक हांव तयार ना. जाता कितें? जायना. आनी त्या देखून आयच्या वाचपाच्या आखरेक जेजून परत्यान म्हणलें आसा, जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचो गुन्यांव बक्षितलो. हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमकां तें बक्षिचो ना. परत्यान हें मागणें न्ही बगार एक जिणेरीत. आनी आखरेक जेजू आमकां म्हणटा की आमकां थाळणेंत व्हरी नाका आनी कोट्यात व्हरून आमकां राख. भाऊन आनी भणीनो, ताळण्यो हाडच्यो सैतानान. आनी ताळण्यो कितें करता? आमकां देवातावन पयस करता आनी आमकां नास करता.
पूण परीक्षा देवान करची. देवान परीक्षा करचे मुखांतर आमकां भावार्थांत एका हंतांत हांव त्याच्या मुखल्या हंताक व्हरून पावयता. तुम्ही हे डिफरन्स समजून घेचे. ताळणी आमकां देवा विरोध येता आणि देवा तावन पयस व्हरता. पूण परीक्षा देवान करची आमच्या जिवितांत आनी एका हंताक व्हरून पावयता. ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परीक्षा बरयते आसात न्ही गी, आनी परीक्षेन उत्तीर्ण जाल्लो एका क्लासींत हांवन आनी एका क्लासीक वेता. अब्रामाक देवाची परीक्षा जाली वा देवान ताची परीक्षा केली आणि तो जिखलो आणि तो आज भावार्थ सुबापय जाला. तर मग भोवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत परीक्षा जात आसतना आमी दंडळचे नाका. भावार्थान बरवशान ती परीक्षा फुड करया आणि देवाक मानता तसली भुरगीं जावया. आनी एक चॅलेंज आमकां ह्या आमच्या बापाच्या मागण्यान. तर मग भोवन आनी भयणीनो, हर एका दिसा आमी हे मागणें म्हणटा, पण ह्या मागण्याचो नीज अर्थ कितलो गूंड आसा पळया. त्या देखून म्हणा म्हणून केवळ गुणगुणल्यार पावना हे मागणें, बगार त्या मागण्या भाशेंत जिवंक आसा. परत्यान हांव म्हणटा, हे मागणें न्ही, बगार एक जिणये रीत. जे कितें हांव मागता त्या प्रमाणे हांवें जिवंक आसा. आर यू रेडी? प्रार्थया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे एल्ड्रिक डिकोस्टा बाळेहोन्नूर, सुशांत पॉल मानिपाल, विनीता डिसोजा शिरवा, अनिता रोड्रिगस नागोरी आतां कुवेट, मायरोन सुवारेस जल्म दिवस संभ्रमतात. तुमचे समेस्तांची नांवे तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय पाठयता. त्या सांगता आज पॅट्रिक अँटनी मारियोन साऊथ आफ्रिका देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव ताका सस्नेक विशय फावो करूं दी. आमच्या बापाचे मागणें कितें कशें म्हूण आमी समजून घेतलें. तेंच मागणें आतां त्या मागणेच्या स्पिरिता फाटल्यान आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. परीक्षेक बरयतल्या सर्व भुरग्यांचेर देवाची आशिर्वादां आमी मागता. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.